Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. गोंयांत काडून दवरिल्ल्या आनी रॉयल्टी भरिल्ल्या मिनाची येरादारी करपाक सुप्रीम कोर्टान 6 म्हयन्याचो वेळ दिल्लो. तो प्राज जून जुलयांत सोंपलो. हो काळ कोविडाच्या लॉकडावनांत फुकट गेलो म्हूण चौगुले कंपनी प्राज वाडोवन दिवंक सुप्रीम कोर्टांत गेल्या. कोर्टान सुमार पाऊण वर फिर्यादींची बाजू आयकून घेतली आनी निकाल राखून दवरलो. The Honorable Supreme Court of India today reserved its orders on an application filed by the mining companies for extension of time to remove their ore from their respective mines. The arguments are already concluded and we expect that the order will be passed by the Honorable Supreme Court at the earliest. मजगती पावसाळ्या उपरांत आता नव्या सिजनाचे मीन येरादारीक ट्रकवाले नवो रेट सोदतात. ट्रान्सपोर्टर सावड्डेचो आमदार पावसकाराक घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन पावले. स्टेट गव्हर्मेंटान मायनी चालू केल्यो तेन्ना 17 एक रेट ठरयलो आनी 2017 साकून 2020 म्हटल्यार अजूनय रेट रिवायज जालो ना. ट्रक असोसिएशन धारबांदोडा आनी ते सावथाचे तेंच्यांनी मागणी आसा आमकां हो रेट रिवायज करचो. तेन्ना डिजल 52 आसुल्लें, आयज डिजल 75 आसा. ते प्रमाणे रेट आमकां रिवायज करून दिवचो. सीएमान मुख्यमंत्र्यान सांगलां आपूण मायन ओनराक म्हणजे लीज होल्डरा कडेन उलयता, जे ऑक्शन डम घेता, जे ई ऑक्शन कोणी कोट केले तेंचे कडेन आनी हो रेट रिवायज करपाचो प्रयत्न करता. रिवायज जावपाक जाय, कारण ई ऑक्शन म्हणून रेट केल्लो गव्हर्मेंटान तो 15 इयर्स 5 इयर्स बॅक केल्लो 15, तो आज 20 जाले. तो तेन्ना 52 रुपीज डिजल आशिल्लें आनी ताचो रेशो आसा 72-28. 72% अर्निंग म्हणजे आमकां येवपाक जाय, ते 28% डिजलाक वचपाक जाय. सो एज पर that that आमी तो ताजे कडेन रेट आमी मागिल्लो, डिमांड आमी मागिल्लो आसा, तेन्ना तो रेट आमकां मेळपाक जाय, कारण तो कायदेशीर रेट आसा. आनी ताका लागून आज आमी मिटींग हांगा अरेंज केल्ली आमची मिनिस्टरान दीपक पावसकारान. तेन्ना सीएमान सांगलां आपूण लक्ष घालून तातूंत भितर खंय तरी मार्ग काडपाची मार्ग काडटा म्हणून. Bureau report, Prudent.